हॅलो हॅलो, नमस्ते, नमस्कार, वेलकम टू सवीज वर्ल्ड. माझ्या किचना भितर तुमकां सगळ्यांक एज युजल येवकार. तर आज आमी पिंक कलरचो रायस करुया. हाज्या खातीर मेन इनग्रेडियंट्स कितें आसा म्हणजे एक तर तांदूळ, तो हांवें बासमती घेतला, वॉश केला आनी आतां 20 मिनट्स हांव सोक करून दवरतलें. बीटरूट, बरोसो बीटरूट चूज करून कोडू बिडू आसा की ना पळोवंक जाय. पील केला आनी हांवें फायन पेस्ट करून घेतल्या ताजी मिक्सरार. एक बे लीफ आसा हांगा आनी हे नॉर्मल मसाले जे खडा मसाले आमी घालता तातूंत हांवें जिराय बी एड केला, म्हणजे इलायची, दालचिनी, लवंग आनी पेपरकॉर्न्स. ओके, तर करता करता आमी फुडें कितें जाय म्हूण आमी पळोवया. हो तुमी फक्त दह्याचे बरोबर, दह्याची बुंदी रायता करून तुमी ताज्या बरोबर बी खावयात. ओके, चला तर आतां स्टार्ट करुया. पयलीं हांव खडा मसाला घालतां. बे लीफ घालतां आनी ती लसूण हांवें अशी ठेचून घेतल्या साला सकट, ती घालतां. जिरें बरें तांबूस जालें की मागीर तुमी कांदो घाला. जालें जिरें काळसर, जालें लसूण तांबडी जाली. आतां आमी स्लायस केल्लो कांदो घालुया. हाज्या बरोबर न्ही तुमी आनी कांय घालूं नाका, कित्याक म्हणजे सगळ्याचेर बीटरूटचो कलर चडटलो. ओके, सो बाकीचें कितें म्हणजे पनीर पीस तसलें बी कांयच घालूं नाका, फक्त बीटरूटचोच रायस जावं तो. आतां कांदो, लसूण बरो कलर आयलो. आतां हांव तातूंत एक टॉमॅटो हांवें चॉप करून दवरला आनी 3 ग्रीन चिली, स्पायसी ग्रीन चिलीज घेतल्या, त्यो घालता. आनी बरो परत चाळो मारप. म्हाका न्ही केन्ना अशें म्हणजे कांयच करपाचें मन येना पळय, तेन्ना हांव 1 पॉट मील करून सोडटा. म्हणजे कामूय सोंपें जाता, तशें जिवाक मातशें हलकेशें बरें दिसना बिसना जाल्यार कामूय सोंपें जाता. खंय अर्जंट वचपाचें जाल्यार बी हेंच करता आनी तें रुचीकूय जाता. भायली बिर्याणी बिर्याणी हाडून खावच्या बदला घरचें खाण न्ही, हेल्दी. तर आतां टोमाट बरें मुशी जावं तें तो पर्यंत हांव तातूंत मीठ घालतां. ओके, इल्लेशें मीठ घालतां, चडशें घालनाका, इल्लेशें घाला. आनी आतां थंय तो टोमाट मातसो सॉफ्ट जावपाक दिया. मागीर आमी बीटरूट जें पळय वांटून दवरलां तें घालुया. हाका न्ही हांव लेमन ग्रास म्हजे कडेन फ्रेश आसा तो एक अशें बांदून घेवन उडयता हांव तातूंत. तुमकां हें कंपलसरी ना, ऑप्शनल. तुमी जाय जाल्यार तुमच्या घरा आसल्यार घाला, गंजन गंजन म्हणटा पळय, फॉर एक्स्ट्रा फ्लेवर. आतां हांवें तातूंत हल्दी पावडर, मिर्च पावडर, धनिया पावडर आनी इल्लोसो गरम मसाला पावडर घाला. तर आनी मातशें आमी तळसून घेवया ते मसाले सेपरेट जाय पर्यंत. तुमचे कडेन धंय जर आसा न्ही जाल्यार 1 चमचो धंय बीट करून घेवन घाला. आतां ह्या स्टेजीर तुमी बीटरूट तुमी वांटून दवरला पळय तें घाला, ताजो हरवो स्वास वचूं. बीटरूट घाला. आतां तें बरें तळसून घेता म्हणजे ताजो हरवो स्वास वचूं, कळ्ळें. आनी याद दवरा, तिखसाण मिठसाण तुमकां कितली जाय तितली घालपाची. हांव हें सदांच सांगतां, थोड्यांगेर खूब तीख खाता, आमकां आतां एज जाल्या म्हणटकर हांव मातशें कमी तीख खाता. तेन्ना तुमकां कशें जाय त्या प्रमाणे तुमी करा, तुमच्या पोटाक कशें सूट जाता तशें. ओके, हें मातशें आतां तळसून घेता हांव आनी मागीर हांव पुलाव रेडी करता. पुलाव न्ही, यू कॅन कॉल इट बीटरूट रायस. पुलाव म्हणल्यार मागीर आनी कोण कितें म्हणत. बीटरूटाचो हरवो स्वास गेलो. आतां हांवें ह्या पेल्यान
रायस घेतिल्लो, त्याच पेल्यान हांव 1.5 कप उदक घालतलें। ज्या तुमी पेल्यान रायस मेजर करता त्याच पेल्यान तुमी 1.5 पट उदक घाला। ओके, सो एक पेलो घेतिल्लो तांदूळ, आतां हांव तें 1.5 पेलो उदक एड करतलें। पयलीं हांव कितें करतालें, केन्ना केन्ना उदक बॉयल करून घालतालें, आतां हांव डायरेक्ट हातूंत घालतां। जशें जशें एक्सपिरियन्स येता तशें मनशाक खुबश्यो गोश्टी शिकपाक मेळटा। आतां हांव उदक घालतां तें 1.5 कपां, आनी आतां हाका बॉयल हाडटलें। कळ्ळें? रातांय बरें बॉयल जावं तो पर्यंत आमी सायडीक बिडीक लागिल्लें सगळें काडुया। बॉयल येतकर मागीर तांदूळ जे आसा पळय हांवें सोकून दवरल्या, ते बरें सारकें कंप्लीट ड्रेन करूं जाय, आं उदक दवरूं जायना ताका, कित्याक मागीर उदकाचें प्रमाण चुकता। तुमकां जर सॉफ्ट जाय न्ही जाल्यार 1.25 पावणे घाला। कळ्ळें? मातशें हार्ड जाय म्हणजे असो खिला खिला जाय जाल्यार 1.5 घाला। बॉयल आयलो उदकाक, आतां हांव रायस जे ड्रेन करून दवरल्या पळय हांवें कंप्लीट उदक काडलां तें घालतां। आतां स्टीम आयिल्ली दिसता तुमकां, अशी आयल्या बरोबर तुमी विसल घालपाची। कळ्ळें? विसल घाल्या बरोबर इमिजिएट सिमार दवरा आनी 10 to 11 मिनिट्स कूक करा। ओके, आनी मागीर प्रेशर रिलीज जाय पर्यंत कुकर ओपन करपाचो ना। असो हो बीटरूट रायस रेडी जाला, तुमी एन्जॉय करा। तिखट मीठ सगळे तुमचे प्रकार घाला, आनी याद दवरा तें कूक जाल्या नंतर कंप्लीट स्टीम वचा पर्यंत दवरूं जाय, प्लस 5 मिनिट्स तुमी ओपन करून दवरूं जाय, नाजाल्यार तुमकां तो स्टिकी स्टिकी दिसतलो। आनी डिपेंड्स तुमी खंयचो तांदूळ यूज करता ताजेर बी डिपेंड आसता। कळ्ळें? तर मुद्दाम हो करून पळया, वेरी हेल्दी, भुरग्यांक बी करून दिया, तांच्या पोटांत बीटरूट वतलो। तर आतां हांव तुमकां बाय करतां, आनी हांव दही रायता वीथ बुंदी घालून घेवन तो एन्जॉय करता, ताज्या बरोबर एन्जॉय करता। कळ्ळें? तर मेळुया आमच्या नेक्स्ट व्हिडियोन, तो पर्यंत बाय, थँक्यू। सविता पै फ्रॉम पणजी।